भोव मोगळा सुम्या जेजू क्रिस्ता काळज जावन तावन आमी तुका अर्घ आनी होगलाप दिता कित्याक तूं जावन आसा एबिस्मित बोध दिनार पदवेदार देव सस्नीक बाप शांतीचो कुंवर सदैव आनी श्रेष्ठ अधिपती तूं देवांचो देव रायांचो राय आनी धनयांचो धनी तूं एकलोच अमर आनी सदांकाल अगम उजवडांत जियोवचो समेस्त प्रधान अधिकाऱ्या पदव्या आनी सर प्रभुत्वा वयर तुजे एकल्याचे राज आनी अधिकार चलता हें आमी आयकून वळखून सत मानता आनी आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिलाय सुम्या ह्या पासत तुका अर्गां दिता वय सुम्या तुमचो सत वाट आनी जिवीत म्हणून हें आयकून वळखून ह्या भावार्थाक साक्ष दिल्ल्या ह्या भुरग्यां सांगाता सगळो दीस तुजे उतार आयकूनची कृपा आनी देणे आमचेर वतलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता आनी ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान ह्या भुरग्यांक आमकां समेत तुज्या अधीन दिताना नाही पदवेन वा बळान बघा तुज्या बळून तत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खलतेपणान आमी जेजूचो स्वामी म्हजो सडोनदार म्हणून मानून घेवंक ही उरलेली जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक समर्पीत जाल्ली जावंक तूं आमकां आदार दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो वी लीव रॉंग बिकॉज वी बिलीव रॉंग एक उतार हांवें सांगचें जाल्यार थोड्यांची आमची जिणी सारकी ना कित्याक म्हळ्यार आमी कितें सत मानलां पळय तें सारकें ना देखून आत्तां भावानी तो उल्लेख केलो देव बदलाना पूण आमी बदलाता कित्याक आमचो विश्वास बदलाता देखून आमी बदलाता नाजाल्यार आमी आमचो विश्वास सारको आसा तर आमी खंडीत बदलाना पावलुनी एका जाग्यार सांगलां न्ही तुमी भावार्थान जी येतात वय पूण तुमच्या भावार्थाची बुन्याद सारक्या जाणवयांचेर बांदलेली न्हय म्हणटा भावार्थाची बुन्याद सारक्या खऱ्या जाणवयांचेर बांदलेली न्हय म्हणटा भावार्थ आज सगळ्या संवसारांत आसलेल्या लोकांक आसा गिना हर एकल्याक भावार्थ आसा पूण भावार्थाची बुन्याद खऱ्या जाणवयांचेर आसा गी म्हण पारखून पळोवचें गरज भावार्थ हर एकल्याक आसा हिंदुवांक आसा मुस्लिमांक आसा क्रिस्तांवांक आसा पूण ती बुन्याद खऱ्या जाणवयांचेर आसा गी म्हणून आमी पारखून पळोवची गरज आनी आमी कितलें क्रिस्तांव विशयांत आयकलां पळया वाचलां पळया ह्या जाणां जालां पळया समजून घेतलां पळया ताज्या परस तो कितल्याकी वर्तो जावन आसा गी ना तो ताज्या परस वर्तो जावन आसा आनी मोगाळ भावा भयणीन आमच्या ह्या संवसारी बापायन आमकां एक जल्म दिला वय मू तो जल्म आमकां हेमकोंडा करून पावयता पूण आत्मीक बापाय ताच्या उतरा मुखांतर पुनर्जल्म दिता तो स्विकार केल्यार मात्र आमी सर्गींच्या राजाक त्या बापाय सरचे पावतले आमच्या संवसारी बापायचो जल्म घेवन आमी सर्गार प्रवेश जावंक जायना आत्मीक बापाय दिल्लो जल्म पुनर्जल्मा मुखांतर स्विकार करता जाल्यार मात्र देखून आज म्हजी शिकवण कितें गी म्हळ्यार जेजूचो सत या तोच देव म्हणून कित्याक तुवें आनी सत मानी जी गी म्हणून कित्याक आमी आनी तुवें सत मानी जी गी म्हूण म्हजी शिकवण कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयण्यानो हें पवित्र पुस्तक क्रिस्ताक कशें साक्ष दिता आमी पळोवया प्रवाद्या मुखांतर केल्ली भविश्यवाणी हे प्रवाद कशे पूर्ण जाल्यात ह्या क्रिस्तांतय आनी कोणाय विशयांत देव उलयला गी ह्या क्रिस्ता विशयांत मात्र उलयला गी हें आमी पळोवया गी बायबल आसात न्हू तुमच्या हातांत बायबल हातांत घेया आनी आमी सुरू करया शिकवण पयलीं आमी आयकोवया जुवांचो वांजेला वस्वर 5:30 आनी 9 आमी आयकोवया जॉन चॅप्टर 5:39 कित्याक क्रिस्ताचेर मात्र आमी भरोसो दवरिची कित्याक ताका मात्र सत म्हणून या देव म्हणून आमी मानून घेवची आमी आयकोवया पवित्र पुस्तकांनीच सासनिक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात तींच पुस्तकां म्हजे विशयांत साक्ष दितात सगळीं पवित्र पुस्तकां हर एकल्याच्या हातांत आसा वय मू ती कोणाक साक्ष दितात पळया ह्या संवसारांत जायते धर्म संस्थापक आयल्यात येवनात धर्म संस्थापक राम आसा कृष्ण आसा बुद्ध आसा या महावीर आसा या मोहम्मद पैगंबर आसा हांकां कोणाय की पवित्र पुस्तक साक्ष दिता गी वो केदाळा येतलो खंय जल्मातलो केदाळा मरतलो कितें करतलो कोणाक म्हणे साक्ष दिता गी ह्या वरवीं एक सत उगडापें जाता ते कोणी देवाथावन आयिल्ले न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो ते कोणी देवाथावन ह्या संवसारांत जायते महान व्यक्ती आयल्यात आनी जियेल्यात मेल्यात गेल्यात कोणाय की पवित्र पुस्तक साक्ष दिना आतां सगळें पवित्र पुस्तक कशें साक्ष दिता क्रिस्ताक तुमी आतां 1.5 सवाय वर पूर आयकत आयल्यात एकल्याक मात्र साक्ष दिता देखून कोणाक साक्ष दिला मोगाळ भाव भयणीनो तो मात्र खरो देव निज देव जिवंत देव हातूंच 40 आनी 6 आमी आयकोवया 46 वाच
मोयचेक तुम्ही सत मानलो जाल्यार म्हाकाय तुम्ही सत मानते असल्यात. मोयचेक तुम्ही सत मानलो जाल्यार तुम्ही म्हाकाय सत मानते असल्यात. कित्याक ताणे बरयल्ले ते म्हजेच विशयान. मोगाळ भावा भयणीनो, मैजे 40 वर्सां उलयल्लो, प्रवाद केल्लो, परगट केल्लो कोणाक? याच क्रिस्ताक, सरस्पराक आनी कोणाय की नाही. कोणाक परगट केल्लो ताणे? याच क्रिस्ताक, याच जिव्या देवाक ताणे परगट केल्लो. आनी मैजेन कसो प्रवाद केला पळय. क्रिस्तिया संवसाराक येवच्या 4000 वर्सां पयले मैजेचो प्रवाद आमी आयकोवया. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 18 वर्स 15 to 19. सर्वेस्पर तुजो देव. अवस्वर 18 15 to 19. सर्वेस्पर तुजो देव तुज्याच भावा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपजयतलो. ताका तुम्ही आयकूंक जाय. तुवें होरेब पर्वताचेर जामातेच्या दिसा सर्वेस्परा तुज्या देवा कडेन हिस्स विनंती केल्ली म्हणून सर्वेस्परा म्हज्या देवाचो ताळो परतून आयकूंक वा हो वोड उजो परतून पळोवंक म्हाका दिनाका. दिशी तर हांव मरतलो. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, ती तुजे कडेन विचारतात ते सारके. तुजे तसले एका प्रवाद्याक तांच्याच भावा मदलो हांव विंचतलो आनी ताच्या तोंडान म्हजी उतरां घालतलो. ताच्या तोंडांत म्हजी उतरां घालतलो. जे कितें हांव ताका फरमायता तें तो तांकां सांगतलो. जे कितें हांव ताका फरमायता तें मात्र तो सांगतलो. तो म्हज्या नांवान उलयताना म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रावात जाल्यार म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रावात जाल्यार हांवूच ताचे कडचे लेख विचारतलो. म्हणटा कोण? सर पोद्वेदार देव. आता हिंदवांचो लोक म्हणटा सनातन देवारू तोच बाप. मुस्लिमाचो लोक म्हणटा अल्लाहो अकबर तोच बाप. ह्या क्रिस्ता विशयांत साक्ष दिता मोगाळ भावा भयणानो. कोणा विशयान साक्ष दिता? जेजून सांगला न्ही की जुवांच्या वांजेलान तुम्ही आयकलां, म्हज्या बापान कितें सांगलां तेंच हांव करतां. म्हज्या बापान कितें उलोवंक सांगलां तेंच हांव उलयतां. तितलेंच हांव करतां. म्हजो बाप कितें करता तेंच हांव करतां. आनी कित्याक देवाचें योजन जाणान गे तुमी? होरेब पर्वतार देव डायरेक्ट उलयलो वय मू. डायरेक्ट उलयताना तो उजो लोकांक सोसूंक जालो गी ना. सरेस्परा तुवें डायरेक्ट उलोवचें नाका. आमकां हें सोसूंक जायना. लोक विनंती करता देखून देव ताच्या पुताक धाडचें प्लॅन करता. क्रिस्त येवच्या 4000 वर्सां पयलें मैजेचो हो प्रवाद वय मू. पूण मैजे प्रास 2 वर्सां पयलें जाकोबान हो प्रवाद केला. एक राय येतलो. खंय तावन येतलो आमी आयकोवया. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 40 आनी 9 10 वेळ आमी आयकोवया. मैजे प्रास 2000 वर्सां पयलें हो प्रवाद जाकोबान केला. अब्राहमाच्या नातवान केला. आयकोवया आमी. रायाळ दांडो जुदाथोन पयस वेचोना. रायाळ दांडो जुदाथोन पयस वेचोना. आनी ताच्या पांया मदली पदवेची बेतकाटी. आनी ताच्या पांया मदली पदवेची बेतकाटी. ताचो एकलो अधिकार सलोवपी येसर. आनी राष्ट्रां जातली ताका विधेय. आनी राष्ट्रां जातली ताका. ते आमी कंतार म्हणटा न्ही, राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका धनिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका धनिया, जावं तुका क्रिस्ता. पळया, क्रिस्त येवच्या 4000 वर्सां पयले मैजेन प्रवाद केलो. मैजे येवच्या 2000 वर्सां पयले जाकोबान प्रवाद केलो. 6000 वर्सांचो हो प्रवाद क्रिस्ता थंय लुकाच्या वांजेलांत कसो तो पूर्ण जाता पळया. ही भविष्यवाणी कशी पूर्ण जाता पळया. जेजू क्रिस्ताच्या जल्मा वेळार लुकाचो वांजेल अवस्वर 1 वळ 30 to 35 आमी आयकोवया. लूक चॅप्टर 1 वर्स 30 to 35 आमी आयकोवया. हो प्रवाद ही भविष्यवाणी दोगांयची कशी पूर्ण जाता पळया जेजू क्रिस्ता थंय. तवळ देवदूतान तिका म्हणलें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो. वडोली भवान उल्लेख केलो वय मू. ताज्या प्रास वर्तो कोणी ना. ताज्या नांवा प्रास वर्ते नांव कोणाचें ना. पवित्र आनी भयंकर ताचें नांव मोगाळ भावणीनो. दुस्मान लेगून त्या नांवांक खाल जाता आनी सरपडता. ताज्या अधीन जाता. तो वर्तो जातलो. आनी मुखार
तो वर्तो जातलो आणि परमोन्नतसो पूत म्हूण ताका आपयतले. पळया होरेब पर्वतार दिल्लो तोचो संदेश परमोन्नत देवाचो पुताक हांव धाडटलो म्हणलो. जाकोबान प्रवाद केलो, मैजेन प्रवाद केलो, ओ प्रवाद देवाच्या पुताक हांव धाडटलो. ताच्या पूर्वज बापा दाविदाचे राज्यसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आणि जाकोबाचे संततीचेर सदांकाळ तो राजवट करतलो आणि ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हे घडचे कशें? हांव वाजूनी अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आणि परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मूंच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. कितें म्हणटले? भाग्यवंत देवाचो पूत, परमोन्नत देवाचो पूत, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो, जेजू पूत देवाचो, जेजू क्रिस्त सर्गीचो, सोमियामा पत्क्यांचो, धनियामा सर्वांचो, सोमियामा पत्क्यांचो, धनियामा सर्वांचो. आता मोगाळ भावा भयणीनो, इजाया प्रवादी एक प्रवाद करता. इजाया प्रवादी एक प्रवाद करता. इजाया प्रवादाचो बुकावस्वर 7:14 वळींत तो एक प्रवाद करता. 1600 वर्सां पयलें तो करता. क्रिस्त ह्या संवसाराक येवच्या 1600 वर्सां पयलें एक प्रवाद करता. आमी आयकुया. इजाया 7:14 ऐका. सर्वेस्परस तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आणि ताका इमानुएल म्हूण नांव दवरतली. हे उतार आसा पळया, हे खाली पवित्र पुस्तकांत मात्र न्ही, कुरानांत वर एक आसा. वो कुरान पयलो अरबी भाशेंत आसलो, तांणी आतां उर्दू भाशेक ट्रान्सलेट केला. आतां हिंदी, तमीळ आनी पुरा भाशेक तांणी ट्रान्सलेट केला. कुरानांत वर एक हे उतार आसा. यूसुफ का पत्नी मरियम के द्वारा ईसा मसीह इस दुनिया में आएंगे म्हणून. आमी आयकुया 1600 वर्सां पयलें केल्लो वो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळया. माथ्या वाचवांच्या लवस्वर 1:21 बोळ वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 1:21 वाच. थंय वाच. ती एक पुताक प्रसूत जातली. ती एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. तो आपल्या परजेक पातकांतली सोडयतलो. हे सगळे घडले पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिफात सर्वेस्परान म्हणले ते. एक अंकवार चली गर्भेस्त जातली आणि एक पुताक प्रसूत जातली. एका पुताक प्रसूत जातली आणि ताका इमानुएल म्हणून आपयतले. इमानुएल म्हणल्यार देव आमचे सांगाता म्हणून अर्थ. देव आमचे सांगाता म्हणून अर्थ. मोगाळ भावा भयणानो, आता देव खंय आसा? आता पोरणे आसल्यान तुमी वाचल्यार आमचो देव सर्गार आसा म्हणटा वय मू. न वाचल्यान आमचो देव खंय आसा? आमचे सांगाता, आमचे सोवे. तो आमचे सांगाता जियेता, चलता, धांवता, उडता, बसता. हांव चलता नावा, देंवता नावा, धांवता नावा, पडता ना, जेजू म्हाका सांबाळता. पळया, इजाया प्रवादी 1600 वर्सां पयलें वो क्रिस्त कसो येतलो, कितें करतलो, कसो जल्मातलो आनी कशें मरण पावतलो, सगळो प्रवाद ताणें केला. हर एक भविष्यवाणी केला आनी हर एक भविष्यवाणी पूर्ण जाला की जावना? हर एक पूर्ण जाला. एक जाग्यार सांगला, एक जाग्यार पूर्ण जाला. आता तुमी सांगा, दुसऱ्या खंयच्या देवांची भविष्यवाणी जल्माच्या पयलें केला या पूर्ण जाला की? कोणाची ना. क्रिस्ताची एकल्याची मात्र. तो मात्र खरो देव देवातावन आयला आनी कोणी देवातान येवना म्हणच्या की साक्ष मगळ भावा भयण्यानो, कोणी येवना. आनी एक इजाया प्रवादाचो प्रवाद आमी आयकुया. इजाया चॅप्टर 6:9 आनी 10 अनेक प्रवाद आमी आयकुया. ताणे म्हणले, वोस आनी या लोकांक सांग. वोस या लोकांक सांग. ऐकत रावा पूण तुमकां समजोवचें ना. पळयत रावा पूण तुमकां वळख मेळची ना. या लोकांचे काळीज धारून कर, तांचे कान बधीर कर, तांचे दोळे धांप. ना तर ती आपल्या दोळ्यांनी पळयतीत आनी आपल्या कानांनी आयकतीत. तांचे काळीज समजून घेत आनी आपली साल बदलून ती बरी जातीत. पळया, इजाया प्रवादी आयल्या उपरांत 1600 वर्सां उपरांत जेजू क्रिस्त आयल्यार
जेजू क्रिस्त ह्या पृथ्वीर येवन कितें उलयतलो म्हणचे इजाया प्रवाद्याक कळीत आसा. कसले उतरां तो उलयता तेंय ताका कळीत आसा. इजाया प्रवादी आत्मीक कानांनी जेजूक आयकता, आत्मीक दोळ्यांनी जेजूक पळयता, सगळो अनुभव करता. ताच्या तोंडांतल्यान कशीं उतरां येता तेंय इजाया प्रवाद्याक कळीत आसा. कळीत आसा की ना? इंच उतरां ही भविष्यवाणी वो प्रवाद मातेवाच्या वांद्यालांत कसो पूर्ण जाता पळया. इंच उतरां जेजू उलयता पळया, ताच्या तोंडांतल्यान कशी उलयता पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 13 to 15 आमी आयकुया. मातेवाचो वांजेला वसवर 13 to 15 आयका. कशी ही भविष्यवाणी पूर्ण जाता पळया. देखून हांव तांचे लागीं ओपारींनी उलयतां, कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना, ते पळयतात तरी तांकां दिसना, आनी ते कान दितात तरी तांकां आयकना, ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता. इजायाचो प्रवाद पळया, इजायान केलो प्रवाद तांचे थंय सिद्ध पूर्ण जाता. तुम्ही परत्यान कान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजोवचें ना. दोळे सोडून पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना. मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया, हे जुदेव आसात पळया. आतां मोइजेचेर विश्वास दवरतात, आतां ते मोइजेक पातयतात. पूण क्रिस्तांव विशयांत कितें बरयलां पळय तें जुदेवांक समजना, जुदेवांक कळीत जायना. आतां आमच्या देशांत हिंदुवांचो लोक आसा, मुस्लिमांचो लोक आसा, तेय बायबल वाचतात, तांकांय जेजू विशयांत कळीत आसा. पूण ते सत मानता ती, आयकल्यार सत मानता ती. जाणा जातात कित्याक जाणा जायनात, कित्याक ते सत मानिनात. आतां हिंदुवांक मुस्लिमांक कुशीन दवरा. संवसारांत जायतो क्रिस्तांवांचो लोक आसा, इगर्जेक वेता, मिसाक वेता, रितेरीक वेता, आयकतात, वाचतात, पळयतात, पूण ते मानून घेतात गी, सत मानतात गी. तोंडांनी उलयतात, कानांनी आयकतात, पूण काळजांत सत मानिनात. कित्याक काळजांत सैतान बसला. कोण बसला? काळजांत सैतान बसला. देखून इजाया प्रवादी म्हणटात तांचे काळीज दड्डें जालां म्हणटा. कित्याक देवचार येवन भितर बिडार करता. मोगाळ भावडीनो, ते दळा देवचार गजाल आमच्या काळजांत बसता पळया. आयकल्यारय समजना, उलयल्यारय समजना, जाणा जाल्यारय आमकां समजना. ते समजून घेवंक जायना. सांगता न्ही गी 2 Thessalonica chapter 2 verse 4 वाच. देवाच्या मंदिरांत कोण प्रवेश जाला पळया. कित्याक आयकोन समजना, कित्याक जाणा जायना, कित्याक मनीस काळजांत मानून घेना. 2 Thessalonica chapter 2 verse 4 वाच. तो धर्मद्रोही देवाचे नाव असलेल्या वा ताचे आराधन करतेल्या समेस्तांक विरोध रावून आपूण सुवर्तो म्हणून पासरतलो. देवाच्या मंदिरांत सहित प्रवेशून आपणाक सिंहासन उबारतलो. खंय तो प्रवेश करता? देवाचे मंदिर खंय आसा? कोण आसा? या वस्तेरेतेरेंत फादर जेरीन ताणी एक उतार उचारला. हांगा देवाचो वेस घालन, भायर आमी देवचाराचो वेस घालता जाल्यार एक दीस सैतानच आमकां घट्ट धरतलो म्हणून. आनी ताणें धरतना कोणी चुकोवन काण घेवंक जावचें ना ताच्या घासांतले. आयकोनय समजना, या पळोवनय समजना. पळया, हे देवाचें तर आयकून कसले खडपा बरी आसले मनीस बरे जाल्ले पळयतात. लोक दोळ्यांनी पळयतात. म्हाकाच दरा साक्ष, पिवन वाटेर पडल्या मनशाक देवान उबो केला की करूं ना. तुमी सगळें पळयता ती पळयनात जाल्यार आयकून कित्याक सत मानिनात देव म्हाका अशें करूंक शकता म्हणून. आज आयकून कितल्यो साक्ष्यो तुमी आयकतात. कित्याक तुमच्या काळजांत वचून तें जिवीत बदलना म्हणटा देव. कित्याक बसला कोण? देवाच्या मंदिरांत प्रवेश केला. हांव जाणा, म्हाका कळीत आसा तो कितें सांगता, ती कितें सांगता. देव जायत्या फावटी उलयता. हांवें हाज्या पयले फावटी सांगलें न्ही, 7 फावटी देव मनशा लागीं उलयता. देव स्वता उलयता, पुता मुखांत उलयता, प्रवाद्या मुखांत उलयता, देवदूता मुखांत उलयता, सेवका मुखांत उलयता, उतरां मुखांत उलयता. तुका समजयता, जाणा जायशें करता. जाणा जायना जाल्यार निमाणें देव कितें करता आयका. तांचो 10 to 12 वाच. देवच एक प्लॅन करता पळया. मागीर निमाणें आयकून घेना, समजून घेना, सत मानिनातल्यांक देवच एक प्लॅन करता. 10 to 12 आयका. आनी नास जातल्यांक सर तरांच्या नाटक्या गडितांनी भूल घालतलो. ते नास जातलेच, कित्याक सताचो मोग करून आपली सोडवून जोडूंक तांणी इन्कार केले. देखून फोट आसलेले सतमांचे खातीर फोटयता तसलो एक बळादीक प्रभाव देव तांचेर धाडटलो. सैतान धाडता गे? देव सार धाडता गे? कोण धाडता?
जायत्या पडी तुका समजयलें तिदविलें बेश्टयलें वाट दाखयलें स्विकार करिना जाल्यार देवूच एक असलो प्रभाव तुजेर घालतलो. हे परी सत मानून घेनासतना खोटेपणान जियेतल्यांचेर नितीचे फैसल देंवतले. हांव कितें सांगता की म्हळ्यार देवचार्या सैतान आमच्या विरोध उठल्यार आमी देवा लागीं आदार मागयत वय मू. देवदूतांचो आदार मागयत जेजूचो आदार मागयत पवित्र आत्म्याचो आदार मागून आमी झुजयत. देवूच तुजेर आनी म्हजेर उपराटलो जाल्यार तस्सो तुका विरोध रावता जाल्यार आमकां वाट आसा की दुसरी. धाकले जायते आसात बायबलांत. सावल राया भशेन तुमी आयकलां वय मू. सरेस्परा देवान गरवी आनी हांकारी सावल रायाक जायत्या फावटी सामुएल प्रवाद्या मुखांतर समजयलें खालतो जा खालतो जा खालतो जा म्हूण. समजूं ना सत स्विकार करूं ना. निमाणें कितें केलें देवानच एक दुश्ट आनी खोटो आत्मा ताका दोस्सो आत्मा धाडलो. वाचला की बायबल आयकलां मग तुमी. निमाणें देवूच हें काम करता. जुदासा भशेन तुमी आयकलां मू. जायत्या फावटी सोम्यान ताका ताजे चुकी दाखोवन दिले तिदूंक प्रयत्न केले वय मू. कितें सांगलें ताका तुमचे भितरलोच एकलो म्हाका पराधीन करतलो. म्हज्या बशेंत हात घाललोच म्हाका पराधीन करतलो. तो जल्मोंकूच नातलो जाल्यार बरें आसलें. मागीर परत्यान सांगता ताका इश्ट म्हणटा वय मू. इश्टा म्हणटा पुरा मोग दाखयता ताका बदलोवची हर एक वाट दाखयता. जाल्यार तुमी जायत्या फावटी आयकलां सैतानान ताजें मन घट्ट केल्लें हांव खंडीत जेजूक पराधीन करतलो म्हणून वय मू. निमाणें कितें जाता जाणान की सोमींच एक उंड्याचो कुडको वायनांत बुडोवन दिता आनी सांगता कितें करूंक आसा तें वचून कर म्हणटाना कोण ताज्या भितर रिकता. जेजू खुद्द परवानगी दिता वच आनी तुका कितें करूंक आसा कर म्हणटाना जेजूक सोंटतो त्या ताज्या विरोधा सांगाता वचून मेळटा. एक असलो प्रभाव देवच तुजेर आनी म्हजेर घालतलो मोगाळ भावा भयणीनो. देव प्रयत्न करता हर एका रितीन तो तुका आनी म्हाका पाटी हाडूंक प्रयत्न करता. तुमी आयकनात वळखनात काळजां धरून आसली मोवाळ करिना जाल्यार देवच मागीर तो कार्याक देंवता. थोडी जाणां म्हणटात बेजार करिनाकात तो मागण्याक वेता ती भयण मागण्याक वेता तें कुटाम मागण्याक वेता. कित्याक तांकां कश्ट कित्याक तांकां पिडा कित्याक एक्सिडेंटां कित्याक दुर्बळकाय तांकां कित्याक अशें म्हणल्यार हाका जाप ही जावन आसा. जायत्या फावटी तुमी आयकलां जाणा जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो आमी स्विकार करिनातल्या वेळार देवूच एक प्रभाव घालता तुजेर आनी म्हजेर. आमी इजाया प्रवादान आनी एक प्रवाद केला आमी आयकोवया. आयजाया 35 वर्स 5 आनी 6 वाच. इजाया प्रवादाचो बूक अवस्वर 30 आनी 5 5 आनी 6 वाच. तेदना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. तेदना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. भेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. भेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेदना मेरवा भाशेन थोंटे उडतले. मेरवा भाशेन थोंटे उडतले. आनी मोन्यांचो जिबो संतोषान गायतल्यो. आनी मोन्यांचो जिबो संतोषान गायतल्यो. कित्याक अरण्यांत जरी फुटतल्यो आनी सुके करडे भुंयत वाळ वळतले. पळय आयकलें गी. पळया कितले 1600 वर्सां पयलें इजायान केली भविष्यवाणी हो प्रवाद जेजू क्रिस्त ह्या भुमींत येवन कितें कितें करतलो ताच्या आत्मीक दोळ्यांनी पुरा पळयता. तो एक पवित्र आत्म्याची सकत पळया. जेजू क्रिस्त कितें कितें करता कोण पळयता. इजाया प्रवादी हर एक कार्यां तेजी आत्मीक दोळ्यांनी पळयता. आनी सुमार 1600 वर्सां पयलें ताणें बरोवन घालां अशें करतलो स्वामी जेजू क्रिस्त येवन देवाचो पूत येवन अशें करतलो म्हणून. आनी हो प्रवाद खंय पूर्ण जालो. सोम्यान कशें हें काम केलें माथेवाचो वांजेला वचवर 11:2-6 आमी आयकोवया. हो प्रवाद हजारो वर्सां पयलें केल्लो प्रवाद कसो पूर्ण जालो तुमी आयका. तवळ क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बंदेंत असलेल्या जुवांच्या कानांत पडली असता ताणें आपल्या शिसांक धाण जेजू लागीं अशें विचारूंक लायिल्लें येवचो आसा तो तुंच वा आमी अनेकल्याची वाट पळय जाय. जेजून तांकां जाप दिवन म्हणलें पाटी वसा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां ते जुवांक सांगा. कुरडे पळयतात थोंटे चलतात कोडकार नितळ जातात केप्पे आयकतात मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जावन आसा. म्हजे विशयांत जासो भावार्थ धंडळना तो भागी. कितें इजाया प्रवादान आत्मीक दोळ्यांनी पळयलां ती कामां सरेस्परान सोम्यान केलां गी करूनात कशीं पूर्ण केल्यांत पळया मोगाळ भाव भयण्यांनो. कशें पवित्र पुस्तक क्रिस्ताक खऱ्या देवाक साक्ष दिता पळया.
आनी कोणाक साक्ष दिल्लें हें मोगाळ बाबडीनो ह्या बायबलांत पैगंबराक साक्ष दिला गी, बुद्धाक साक्ष दिला गी, महावीराक साक्ष दिला गी, कोणाक साक्ष दिवं ना. कोणा विशयांत भविष्यवाणी ना, कोणा विशयांत प्रवाद ना. हाज्या पयले पाद्राबान ती साक्षी दिला हांगा तुमी आयकला. एका हिंदुवांचो भाव ताणें क्रिस्ताक आयकून वळखून स्विकार केल्या उपरांत ताजो लोक ताजेर विरोध उठलो. जायत्यांनी ताका विरोध केलो. त्या दाळा ताणें उक्त्यान एक युट्यूबार व्हिडिओ करून उक्त्यान त्या पुरा लोकांक एक साक्ष दिली. मस्त 1000 लोकांनी तो व्हिडिओ आयकला. त्या लोकांनी ताणें म्हणलें तुमी तुमचे सनातन धर्म म्हणटात न्ही गी, आसले म्हणटात न्ही गी, 1500 वर्सां पयलें आसलें म्हाका दाखया. तुमी दाखयतात जाल्यार तें हांव सत मानतां, ताजो पाटलाव करता. तें तुमी प्रूफ करून दाखोवंक जायना जाल्यार हांव कितें सांगता पळया तें तुमी सत माना, कित्याक क्रिस्तच खरो देव म्हणटा तो. सगळें पवित्र पुस्तक क्रिस्ताक मात्र साक्ष दिता आनी खंयच्या तुमच्या देवांक सनातन धर्माक साक्ष दिना म्हणटा. सनातन एकलोच तो सासनीक अमर आनी अगम उजवाडांत जिवंचो जेजू क्रिस्त एकलोच. आनी कोणीय सनातन ना ह्या संवसारांत मोगाळ भावा भयणानो, तो एकलोच. गेल्या त्या हप्त्यांत वस्ती रेतेर एक आयिल्ली आंटी आनी अंकल बॉम्बेतावन आयिल्ली. ती तांणी हांगा रेतेर केल्या उपरांत निमाणें ब्रेस्तारायज काल म्हाका वेताना ती भयण मेळ्ळी, म्हाका ती बाई मेळ्ळी आनी ती म्हणटा एंड्रू हांव सांता फाटल्यान आसली, हांव हरी एक सांताच्या फाटल्यान वेतेली, आसुल्ले पुरा हांव घेतेली, नाडो कोंतां बेंतिणें पुरा म्हज्या लागीं आसा. आनी ह्या प्रायेर म्हाका म्हज्या पतीक सारकें चलोवंक जायना. ह्या प्रायेर सरेस्परा देवान आमकां हांगा हाडलें आनी फादेचेरी मुखांतर जिवंत देवाची खऱ्या देवाची वळख करून दिला. आनी मुखार हांव कोणाक इसर पडची ना. कितें आसा म्हज्या लागीं हेर देवांक संबंध पडलें सगळें कान उडयतलें, खऱ्या देवाचें आराधन आमी करतले उरलेले दीस म्हणून. आज मोगाळ भावा भयणीनो, कुरड्यांचे दोळे उक्ते करतलो, केप्प्यांचे कान उक्ते करतलो, मोन्यांक उलयशें करतलो, थोंट्यांक चलशें करतलो सरस्पर. आनी कोणी ना, तो एकलोच जीव देव, तो एकलोच खरो देव. आनी कोणी ना. सगळें पवित्र पुस्तकांत ताका एकल्याक मात्र साक्ष दितात. प्रवादी ताका एकल्याक मात्र साक्ष दिता. सर पद्धतदार देव ताका एकल्याक मात्र साक्ष दिता आनी कोणायकी साक्ष दिना. इसाया चॅप्टर 40 वर्स 3 to 5 अनेक प्रवाद आमी आयकया. इसाया प्रवादान अनेक प्रवाद केला. इसाया प्रवादाचो बुक ऑफ वर्स 40 3 to 5 आमी आयकोवया. कितें म्हणटा पळोवया. एक ताळो बोब मारता, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशात आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फलके भरून येऊन दी. हर एक पर्वत आणि दोंगर समतळ जाऊन दी. उंच सकल सुवात सपाट जाऊन दी. फोंड फोंडकुले असलेलो जागो मैदान जाऊन दी. तेदना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आणि अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. आता तुम्ही सांगा ओ प्रवाद खंय पूर्ण जालो. कितले 1000 वर्सां पयले इसाया प्रवादान ते सांगले उचारले वय मू. ओ प्रवाद खंय पूर्ण जाला, कोणे पूर्ण केलो. जुवांचो वांजेला वसोरी 1:23 वळखा. ओ प्रवाद जुवां मुखांतर कसो पूर्ण जाता पळया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 23 ऐका. जुवाऊन तांकां इसाया प्रवादाच्या उतरांनी जाप दिली. पळया इसाया प्रवादाच्या उतरांनी तो जाप दिता. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतलेसो ताळो हांव. म्हाका अजाप जावचें कितें जाणात की 1600 वर्सां पय उपरांत वो सोम्याचो वाट तयार करतलो जुवां प्रवाद येवन कितें उलयता म्हण इसाया प्रवाद्याक कळीत आसा. ताज्या तोंडांतल्यान कितें उतरां भायर येतली म्हण इसाया प्रवाद्याक कळीत आसा. पवित्रात्म्याची सकत पळया मोगाळ भावा भयणीनो. जर पवित्रात्मा देवाच्या मनशांक चलयता जाल्यार कशें उगडापें करता पळया. कोणी म्हणे वाट तयार करतलो एकलो जायजे की नाका. जायजे मो मोगाळ भावा भयणीनो. हांगा ह्या सभेंत ह्या समतींत फादर जेरीक सरेस्परा देवान आमची वाट तयार करूंक विसला वय मो. कोणी म्हणे एकलो वाट तयार करतलो जायजेच ना जाल्यार सोम्याच्या वाटेक आमी पावूंक शकना. कोणी म्हणे एकलो जायजे. सोम्यांची वाट तयार करूंकूच एकल्याक विंचूंक पडलें तर आमची वाट तयार करूंक विंचूंक पडटा की पडना. विंचूंक पडटा. आज म्हाका कित्याक उबो केला, ह्या भावांक कित्याक उबो केला मोगाळ भावा भयणीनो. थोडींच जाल्यार होडना ह्या वाटेर चलच्या बसत. थोडींच जाल्यार होडना. कित्याक पयलोचो प्रवाद आसा अशीर वाट्यांतल्यान वेची आनी रुंद वाटेंतल्यान वेची मस्त आसात. पूण अशीर वाट्यांतल्यान वेची ह्या सोमींच जेजू क्रिस्त म्हणून सत मानून त्या भावार्थाक होंदवून जियोवची थोडीच म्हण पयलींच आमकां कळीत करता पवित्र पुस्तक.
देखून थोडींच आसात म्हण भिवची गरज ह्या सोम्याक एका ल्हानांत 1000 उत्पन्न करची सकत सोम्याक आसा. देखून आमी म्हणटा न्ही ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका ल्हानशा हिंडा तूं भिये नाका बाळा म्हज्या तूं खावजे नाका म्हज्या पुता तूं घाबर नाका पावता तुका गरजान तुज्या. परत्यान 5वी ओळ वास एक पोटी पाटी वचून आयजाया 40:5 एक पळय परत्यान आयकुया कितें म्हणटा पळय तो प्रवाद पळय ताजो कसो आसा. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली कित्याक सर्वेस्पराचे तोंड उलयला. आता तुम्ही म्हाका सांगा अख्ख्या मनशा कुळाक येदोळ पर्यंत क्रिस्ताक वळखा लागी अख्ख्या मनशा कुळ वळखोना. मुस्लिमांकी वळखोनात हिंदुवांच्यांकी वळखोनात. तांकां कुशीन दवरा क्रिस्तांवांची पुरा वळखल्या ती आणखी वळख जावना. तुमी भागी थोडींच आसत जाल्यार मोगाळ भावडीन तुमी भागी कित्याक ताका वळखून तुमी आयल्यात वय मो हेंचं आमच्या अखेरेचें काम जावन आसा. दुसरें कांय आमकां ह्या संवसारान जबाबदारी ना काम ना. कित्याक म्हळ्यार ह्या भारत देशांत तुमी इतलीं जाणां ताका वळखून आमी इतलीं जाणां आयलीं म्हळ्यार हें व्हडलें अजापच सै. कित्याक हांगा ताका वळखोवचें तितल्या सलीस. पळया पाश्चात्य देश म्हळ्यार अमेरिका युरोप या ब्रिटन पुरो आसा पळय थंय एक क्रिस्तांव जावचेच व्हडली कश्ट. पूण हांगा पळय आमी क्रिस्ताची जावन साक्ष दिवन आसा. युरोपांत क्रिस्तांव जावचेच भारी कश्ट. कित्याक म्हळ्यार पाद्रेबान जायत्या फावटी सांगलां थंय पुराय इगर्ज्यो कितें जावन आसात खाली पडून आसात. लोकांचो भावार्थ उणें जावन आसा आनी लोक क्रिस्तांव जातच सोडून वचून आनी एका जातींत वचून आसा. पूण आमी कोण जावन आसा आमी भागी मोगाळ बाबणे आमी भागी ताका वळखून ताका आयकून ताका जाणा जावन जेजूचो सोमी तो सत तोच जिवीत आनी तस बापा सरसीन वेची वाट म्हण ह्या भावार्थान आमचें जिवीत बांदून हाडलां जाल्यार आमी भागी. कित्याक आतां आमी आसा मो इस्वार्थ आणखी परगट जावंक आसा. त्या दाळा हो देवाचो प्रवाद खाली जाता गी वो बेश्टो येता गी 100% हें ट्रू जाता. हिंदुवां मुस्लीम हर एक दिसा क्रिस्ताक साक्ष दितली सोमीच देव म्हणून. सर्वेस्पर देव उचारला देवाचें थोंड उचारला मोगाळ भावा भयण्यानो. सगळीं येतलीं राष्ट्रां ताका सोदून येतली राय ताका सोदून येतले परजा ताका सोदून येतले सगळे ताका सरपडतले. तो एकलोच स्वामी जेजू क्रिस्त म्हणून सगळ्या संवसाराक एक दीस आवाज जातलो. भिये नाका त्या भावार्थांत थोडींच आसात पूण धैर्य घेया. भिये नाका साक्ष दिया त्या जिव्या क्रिस्ताक. कित्याक सर्वेस्पराचो ओ प्रवाद तुवें आनी हांवें ही सुवार्ता परगट करून पूर्ण करूंक आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. कूड लागया धन लागया दिरवे लागया गरज पडला जीव जाल्यार लागया ओ प्रवाद पूर्ण जायची. एक उर्बा एक उमेद एक आत्म्याची सकत तुका आसतना देवच मोगाळ भावने तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येतलो. ह्या उतरा खातीर आमी सगळ्यांनी वावर करूंक आसा. अख्खे मनशाक एक दीस म्हज्या मुखार येवन कितें करतले जेजूचो सोमी देव म्हणटना बापाक जातली महिमा. आनी एक प्रवाद आमी आयकुया इजाया प्रवाद सुबकावस्वर 40:2 1-7 आमी आयकुया. आनी एक प्रवाद तो करता पळय Isaiah chapter 40 verse 1-7 वाच. नाही 42 42 1ರಿಂದ 7 आमी आयकुया. पळया हो म्हजो सेवक पळया हो म्हजो सेवक हांव ताका सांबाळून धरता. हो म्हजो विंचून काडलेलो ताचे थंय म्हजो आत्मो संतोसता. ताचेर हांवें म्हजो आत्मो घाला. राष्ट्रांक तो नीत हाडटलो. तो बोब मारसो ना वा आपलो ताळो उबारसो ना. रस्त्यार तो आपलो ताळो आयकूंक दिवचो ना. चेंचलेलो चिवो तो मोडचो ना. मिनमिनती वात तो पालवूंचो ना. खरेंच तो नीत हाडटलो. प्रत्वेर नीत स्थापीत करीसर तो थकचो ना वा दमचो ना. द्वीप ताचे शिकवण्याची वाट पळयत आसात. द्वीप ताज्या शिकवण्याची वाट पळयत आसात आनी ते सोदून येतले. जाणे मळब रसला आनी ते विस्तारला. जाणे पृथ्वी आनी तांतू उपजाता ते सगळे आकारला. जाणे पृथ्वी वयल्या मनशांक प्राण दिला आनी तिचेर चलतल्यांक आत्मो दिला. तस सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांवें सर्वेस्परान तुका निती पासत आपयला. हांवें तुजो हात धरला आनी तुका आकारला
हांवें तुका परचेसो करार आनी राष्ट्रांचो उजवाड केला. आं कुरड्यांचे दोळे उगडोवंक, कैद्यांक बंदडेंतली सुटका दिवंक, अंकारांत बसलेल्यांक काळखे खणींतली भायर हाडूंक हांवें तुका नेमून दवरला. आयकलें गे कितले हजार वर्सां पयलें केल्लो प्रवाद पूर्ण जाला की जावना? कोणा तें पूर्ण जाला? वो प्रवाद कोणा खातीर केल्लो? देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता खातीर केल्लो. राष्ट्रां ताका सोदून येतली, राय ताका सोदून येतले, ताज्या शिकवणेक लब्धात येली म्हणून. मातेवाचवांचे लवस्वर 12:15-21 पर्यंत कसो हो प्रवाद पूर्ण जाला पळया. राष्ट्रां ताका, राय ताका, लोक ताका कशें सोदून येता पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 12:15-21 आयका. जेजू ते जाणा जावन थंयचो गेलो. तरी पूण 12 जण ताच्या फाटल्यान गेले. कोणाच्या फाटल्यान गेले? 12 जण कोणा फाटल्यान गेले? आमी कोणाच्या फाटल्यान वसाची? मोगाळ बाबडीनो बेजार आहे, निराश जाल्यात की, पिडा दोस्ता की, कष्ट दोस्ता की, दुबळीकाय दोस्ता की, कोणाच्या फाटल्यान वसाची? एक तुमी गमन दवरा, ही संवसारीक जिणी आसतना आमी जायत्यांच्या फाटल्यान वचेत वय मू, पूण थोड्या दिसांनी काबार जाल्या उपरांत खाली एकलो मात्र आसा, ताज्याच फाटल्यान आमी वचूंक दुसरे कोणी नात. देखून आतांच आमी येयल्लें ट्रायल केल्यार बरें वय की न्ही? आतांचें ट्रायल केल्यार बरें, मागीर कोणी नात, वो एकलोच आसतलो. सगळे ताज्या फाटल्यान वेतेले. मुखार वाच, 21 पर्यंत वाच. आनी तांच्या सर पिडेस्तांक ताणें गूण केली. पळया कसो इजाया प्रादेचो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळया. आत्मीक दोळ्यांनी कशें समीक काम करता म्हण तो कसो पळयता पळया. सर्व पिडेस्तांक ताणें गूण केलें. आपणाचें नांव परगट करिनाये म्हणून. आनी पळया ये ना, बॅनर ना, एडवर्टायजमेंट ना. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां आमचें एडवर्टायजमेंट ना म्हणून. चीज असली है तो एडवर्टाइजमेंट की जरूरत होती है क्या? नहीं. डुप्लिकेट वस्तू जाल्यार मात एडवर्टाइजमेंट जायची. असली चीज तूं उलयताय, असली परगट करताय, ताज्या खातीर एडवर्टाइजमेंटाची गरज. सोमी असली की नकली, ताज्या खातीर एडवर्टाइजमेंटाची गरज ना. आकाश आनी भूमी ताका साक्ष दिता. दर्यो, दर्याचे गुंडयो ताका साक्ष दितात. सूर्य आनी चंद्रीम ताका साक्ष दितात. एडवर्टाइजमेंटाची गरज ना. ताणें खंयचें एडवर्टाइजमेंट करूं ना. आनी मुखार कितें म्हणटा? आपणाचें नांव परगट करिनाये म्हणून ताणें तांकां खडक ताकीद दिली. खडक ताकीद दिली. अशें सिद्ध जावंक पावलें. अशें सिद्ध जावंक पावलें. इसाया प्रवाद्यान सांगलें तें. इसाया प्रवाद्यान हजारो वर्सां पयलें प्रवाद केल्लें तें. पळया पळया म्हजो सेवक, म्हजो सेवक तो हांवें विंचून काडलेलो. हांवें विंचून काडलेलो तो. म्हजो मोगासो, म्हजो मोगासो तो. म्हाका भोव मानवालो. म्हाका भोव मानवालो. ताचेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो. ताजेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो. आनी तो म्हजें तीर्प सर परजांक पासारतलो. सरस परचें तीर्प कितें आसा तें सर परजांक तो पासारतलो. तो झगडचो ना, तो झगडचो ना, वा बोबाट मारिसो ना, बोबाट मारिसो ना. रस्त्यांनी व्हडल्यान भाशण करचो ना, रस्त्यान व्हडल्यान वचून भाशणां करिसो ना. नुरगोन गेल्लो चिवो तो मोडचो ना, मिणकूंची वात पालवोनचो ना. नितीक जैत लाबासर, नितीक जैत लाबासर तो असो चलतलो. ताच्या नांवांचेर राष्ट्रां ठेवतली भरवसो. कोण ठेवतली? आमी आतां तोडींच आसा जावंक पुरो. इस्वार्था परगट जावन जावन वेताना मुखार एक दीस असो येतलो, सर्व राष्ट्रां ताच्या एकल्याचेर मात्र भरवसो दवरतली. हर एक देव नातले, हर एक देव मेल्ले, हर एक देव जिवनांत आनी ते देवातावन येवंक नात म्हणून राष्ट्रांक एक दीस कळीत जातले. सगळें पवित्र पुस्तक क्रिस्ताक मात्र साक्ष दिता. वेदा, गीता या कुरान क्रिस्ताक मात्र साक्ष दिता म्हणून लोकांक एक दीस कळटले, राष्ट्रांक एक दीस कळटले. मोगाळ भावा भयणानो, देखून आमी आमचो भावार्थ सांडचो न्हय, आमी आमचें धैर्य सोडचें न्हय. ह्या प्रवादांत आमी आमकां भागीदार करून घेवंक आसा. ह्या सुवार्थेचे खांबे आमी जावंक आसा. सोम्याक आमच्या उबारूंक आसा. सोम्याक हर एकल्यांनी वळखोवंक आसा. आनी मुखार 21 पर्यंत वाच. जालें गी. आनी एक प्रवाद आमी आयकोवया. आयजाया 53:3 वाच. इजाया प्रवादाचो बूक अवस्वर 50:3 तिसरी ओळ ऐका. कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना, कोणेंच ताची पर्वा करूंक ना. मनशांनी ताका पयस केलो. तुम्ही ऐकाला न्ही गे, ताजे खातीरच आयिल्ल्या लोकांक ताजेर विश्वास दवरूंक ना. मनशांनी ताका कितें केलो? पयस केलो. दुखीचो मनीस तो, दुखीचो मनीस तो, कश्ट सोसून अनुभव आसलेलो. जांचे मुखार आमी आमचे तोंड लिपयता तांचे मदलो तो एकलो.
मनशांनी ताची बेपरवा केली आणि आम्ही ताका लेखलो ना. पळया हे तुमकां कळीत आसा मू ज्या लोकां खातीर तो आयिल्लो ताजे ताणें विश्वास दवरलो गी, ताका मान दिलो गी, गौरव दिलो गी, ताका महिमा दिली गी, ताका सरपडली गी. बदलाक ताणें कितें केलें? हो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळया लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 4:20-8, 20-9 हो प्रवाद कसो पूर्ण जाता पळया. कितें इसाया प्रवादान आत्मीक दोळ्यांनी देखिल्लें तो उलयल्लो कशें पूर्ण जाता पळया. लूक चॅप्टर 4:28 आणि 29 ऐका. हे ऐकून सिनागोगांत असलेले समेस्त रागान कडकडून उठले आणि जेजूक शहरा भायर वडीत वन गेले. जेजूक शहरा भायर वडीत घेऊन गेले. तांचे शहर बांधून हाडलेल्या दोंगराच्या शिकारात हावून ताका सकला लोटून घालचो म्हूण तांची आलोचन जाली. पळया इसाया प्रवादान 1600 वर्सां पयले सांगला तो लोक या क्रिस्ताक देवाच्या पुताक कितें कितें करतलो म्हण सांगलांगी सांगो ना ते घडलेंगी घडो ना. कशें पळया मोगळ बाबडीन पवित्र पुस्तक क्रिस्ताक साक्ष दिता पळया. आज जायते धर्म संस्थाक आसात न्ही धर्म संस्थापक आमी म्हणटा कोणाय की पवित्र पुस्तक साक्ष दिता गी तांणी तांचेच बूक तांकां साक्ष दिनात, तांचे कुरानी साक्ष दिना, तांचे गीता वेदा तांकां साक्ष दिना, कोणाय साक्ष दिना. आतांय जाल्यार पळया मोगळ बाबडीन जेजून एक उतार सांगला न्ही की जिव्या लांकडाक अशें घडलें जाल्यार सुक्या लांकडाक आनी कितें घडचें ना. घरच्या धन्यांकच बेलजेबल म्हटलां जाल्यार घरच्या मनशांक कितें म्हणचें ना. ते तुमी आतां सांगतात जावं बरो हांगा एंड्रू ब्रदर म्हणटात भायर गेल्या उपरांत हो ब्रदर व्हडलो कादार म्हण तुमी सांगतली जावं आसात जावं पुरो. ब्रदर व्हडलो कादार आयकोना हेज्या पयले फादर जेरी विशयांत 30 वर्सां ही सुवार्ता परगट केल्याक तांकां अर्गां दिलां गी, होगलाप दिलां गी, माल्याण घालात गी तांचेर. बदला कितें केलां तुमी जाणात मू कितें केलां, कितें जालां. कित्याक प्रवाद हो सोम्यान पयलोच केला. जिव्या लांकडाक हें घडलें जाल्यार सुक्या लांकडाक कितें घडचें ना. सगळीं विरोध रावतेलीं, सगळीं जुस्तेलीं. कित्याक म्हळ्यार हेमकोंडाची सकत मोगळ बाबडीनो सर्गींच्या सक्ते विरोध झुजोंक येता जाल्यार सर्गींची सकत बळवंत आसा. हेमकोंडाच्या सक्तेक जिखोवंक जायना हे उगडास दवरा. आनी देवाच्या सेवकांचो कितलो लोक विरोध करता पळय ते सर्ग्यार चडोवन वयचे तांचे प्लॅन आसा पळय फिक्स जाता ते. तुमी कितलो म्हजो विरोध करतात पळय तितली म्हजी सर्गींची वाट फिक्स जाते आसा. तुमी कितली म्हजे भशेन निंदा आयकतात पळय म्हजे एक स्टेपां वयर चडोवन आसा हें जाणान जाया. तुमी कितले सेवकांक विरोध रावतले तितले वेगळी ते सर्गार चडोवन वयतले. सोम्यान हें सांगलां गी सांगो ना प्रवाद केला गी करूं ना. मॅथ्यू चॅप्टर 5:11 आणि 12 ऐका. देखून म्हाका सर्गार धाडचें प्लॅन करिनाकात कुडले इल्लो तेंप म्हाका रावोंक सोडा. म्हजे पासत आतां ह्या प्रमाणे हांव क्रिस्ताक साक्ष दिताना सोम्याक साक्ष दिताना म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी भोगूंक आणि सर्व थरांची गडपाकर तुमचेर आड उलयतात जाल्यार ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. म्हजे सर्गींचे पावंडे चढते आसात जाते आसात तुमीच ते बांदते आसात. निंदा केल्ल्या बरी विरोध उलयल्ल्या बरी. म्हज्या विशयान तुमकां कोणाक आयकोंक मेळ्यार तुमी चिंता एंड्रू ब्रदरची शिडी जाते आसा खंय चडची जाते आसा. आमी जायत्या बरें सांगचें सोम्यान ताजे खातीर उलोवंक जायत्या लोकांक सोडिल्लें पूण तो बापा विशयांत उलयतलो. आनी बापा विशयांत उलोवन खंय गेलो उलयतल्यांनी कांय करूंक जालें गी. देखून मोगाळ बाबडा केदाळा सांगचें चेहरा और चेहरा इंसान भूल जाएगा लेकिन आपका चरित्र याद रखेगा. चरित्र को पूजा जाएगा. चेहरा इस मिट्टी में मिल जाएगा, चरित्र आपको स्वर्ग में ले जाएगा. चेहरा और शरीर को नहीं सजाओ, मिट्टी में एक दिन एक हो जाएगा. सजाना है तो इस आत्मा को सजाओ, परमेश्वर के साथ वो एक दिन एक हो जाएगा. देखो ना मैं संगचे किसी का ना दबाव में ना प्रभाव में ना अभाव में जियो. आप अपना अच्छा स्वभाव में जियो. जियेत आहे तर बऱ्या स्वभावान जिये म्हणून. कोणाचो अभाव दबाव प्रभाव तुका नाका. कोणाचो अभाव दबाव प्रभाव तुमकां आशिर्वाद जोड घेवचे जाल्यार एक बरी वाट देवाचे उदरसा आमकां दाखयता. जर तुमकां आशिर्वाद जोड घेवंक आसा जाल्यार कितें करीचे जाणान गे. जायते फावटी फादर जेरीन सांगलां
हांव परत्यान काण दितां उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 12 3री ओळ. जर तुमकां आशिर्वाद जोडूंक जाय जाल्यार एक वाट. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 3 आयका कितें म्हणटा. तुजेर आशीर्वाद घालतल्यांचेर तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशीर्वाद घालतलो. हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप आनी घालतल्यांचेर तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांव शिराप घालतलो. बरी एक तुमकां वाट दाखयता. सकाळीं उठतात न्ही देवाक अर्घां दिया आनी पयले सांगा फादर जेरी तांचे तुजे आशिर्वाद घालचो मिया. ब्रदर एंड्रू ताजे तुमचे आशिर्वाद घालचो मिया. तुजे भाव रिक्सान ताजे तुजे आशिर्वाद घालचो मिया. भाव विक्रम ब्रदर ताजे तुजे आशिर्वाद घालचो मिया. विजय ब्रदर ताजे तुजे आशिर्वाद घालचो मिया. हांगा सेवा दितेले भाव भयणी तांचेर आशिर्वाद घालचो मिया. आशिर्वाद घालते वसा घाल्ले तितले तुमचेर चडोवन वेतले आशिर्वाद. आनी चुकोनी तुमी एक एक उतार या सेवका विरोध सेवा दितेल्या विरोध उलयतना शिराप कोणें घालचो गरज ना. ऑटोमॅटीक तो तुमकां सोदून येता. ऑटोमॅटीक कोणेंय घालची गरज ना. हांवें हांगा सत्यानाश जाचे सांगची गरज ना. खाली तुमी म्हजे विरोध उलोवन पळया. तुमची पोटली कशी व्हड जावन वेतेली पळया. पळयते रावा. ही बरी वाट. सरेस्पराच्या सेवकांचेर आशिर्वाद माग. तो आशिर्वाद तुजेर धांवून येतलो. आनी सरेस्परा सेवका विरोध रावंक पळयताय जाल्यार ते तुज्यान जावचें ना. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां तुमी आयकलां. सरेस्परा विरोध कोणी रावता जाल्यार ते म्हाका पळोवंक जायजे म्हणून. कोणी आसा गी देवान चॅलेंज केलां. कोणी आसा तर तो म्हजे सरशीन यो म्हणटा. कोणी आसा तर म्हाका जाप दिवं म्हणटा. हांव सरेस्पर जिवो देव दर्यो गरजोंच्या खातीर ल्हारां सांबाळ करता. कोणी आसा जाल्यार येवं दी म्हणटा तो. कोणी ना. आनी ताच्या सेवका मुखांत उबे रावन कोणी जिखचो ना. जिखाना. आशिर्वाद जोडून घेवची वाट दाखयती आसा देव तुका आनी म्हाका. देखून हांवें हाज्या पयलीं सांगलां म्हजे उठल्या उठल्या फादर जेरी तांचे तुजे आशिर्वाद घालचो म्या. सांगिल्ल्या बरी म्हजे जाणवाय वाडते आसा. म्हजे बोवाळ वाडते आसा. म्हजी सकत वाडते आसा. म्हजी ग्रेस्काय वाडते आसा. हांव उणें जायना. दिसान दीस हांव बरोवन येता. आनी आतां फाटीं वचून परत्यान आयका. कोणीय तुमचे विरोध उलयतात निंदा करतात. पळया जेजू क्रिस्ताक विरोध उलोवन उलोवन तो सर्गा चडोवन गेलो की ना बापाच्या उजव्याक. कोणें चडयलें त्याच लोकांनी त्या विरोध्यांनी ताका निंदा केल्ल्यानी अपमान केल्ल्यानी ताका सर्गार चडयलो. फाटीं वचून वाच आता मॅथ्यू चॅप्टर 5 11 मुखार वाच 11 आनी 12. म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक दगदणी भोगूंक दगदणी सोसूंक आनी सर तरांची गडपाकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितले बागी संतोषानी उल्हास पावा. कित्याक सर्ग राज्यान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. कितें आसा. यथेश्ट तयार आसा. थोडी आसात तेंचें काम चुकानासतना करतात. सांबाळ वरेक दिनात आमी. एक पैसो सांबाळ आमी दिना. पूण तांचें काम ती चुकानासतना करनासत. सो मी तशेंच कोणाकय सांबाळ दिनातलो ताज्या विरोध उलयतलो कितलो लोक आसलो. पूण तो कोणाच्या विरोध वचोना. मोगाळ भावा भयण्यानो हांव कित्याक सांगता. हे शास्त्री हे आनी कोण फरिजेव या जुदास हे ते याजक जेजू क्रिस्ताच्या काळार ताका विरोध केल्यांक बाच्यावी आसले गी ना. पूण खालते भोळे सादे पत्की सुंगागारां आनी ही सर्व ताका वळखले जिवीत जोडलें की जोडूं ना. देखून जेजू क्रिस्ताने कडेन सांगलें न्ही की पत्की आनी सुंगागार तुमचे प्रास पयले सर्गींच्या राज्यांत प्रवेश जातले. पूण जल्मात हांव हक्कदार जावन आसले तुमी भायर बसतलात आनी दांत केरली तेलात म्हणलें. कित्याक सांगलें हे चिंतून पळया. ह्या सुवार्थेक ह्या देवाक ताज्या सेवकांक ह्या सर्गींच्या सक्तेक आमी विरोध रावोंक जायना आनी रावा नाकात मोगाळ भावा भयणीनो. आशिर्वाद जोडची वाट जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका दाखयता. परत्यान अनेक प्रवाद आमी आयकोवया. आयजाया चॅप्टर 52 वर्स 13 कितें म्हणटा. म्हजो सेवक वर्तो जातलो म्हण एक आयजाया प्रवादी करता पळय. आयजाया प्रवाद करता. आयजाया 52 वर्स 13 आयकोवया आमी. पळया म्हजो सेवक सुफळ जातलो. तो वर्तो जातलो आनी उन्नतीक पावतलो. कितें जातलो. तो वर्तो जातलो आनी सुफळ जातलो आनी तो वो प्रवाद पूर्ण जाला की जावना. तो वर्तो जाला की जावना. उन्नतीक पावला की पावना. सर्व नांवां प्रास श्रेष्ठ नांव ताचें जाला की जावना. खंय सर्व प्रवाद पूर्ण जालो. पवित्र पुस्तकांत फिलिपिकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 2:9-11 पर्यंत आमी आयकोवया. फिलिपी चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 हो प्रवाद हजारांनी वर्सां पयले केलो कसो पूर्ण जाता पळय तसो मियान. देखून
देवान ताका अति उंच उबारलो, देवान ताका अति उंच उबारलो आणि सर नांवां प्रास, आणि सर्व नांवां प्रास वर्ते नांव ताका दिले, ते नांव ताका दिलें. अशें ताणे कुशिवेली, अशें ताणें कुशिवेली भगवाजाई म्हूण भगवाजी म्हणून या नांवांक हर एक दिंबी सर्गी संसारी आणि पाताळी आणि परगटी जै म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू क्रिस्त म्हूण सोमी. पळया तूं कितल्या फावटी जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी धनी म्हणटना कोणाक महिमा जाता? कितल्या फावटी तो सांगता पळय तितल्या फावटी बापाक तूं महिमा दिताय. बापा बापा म्हणची गरज ना. जेजू जेजू सोमी सोमी क्रिस्त क्रिस्त म्हजो म्हजो म्हण कोणाक महिमा जाता? ऑटोमॅटिक बापाक महिमा जाता, सर्ग उल्हासान भरता. आणि जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणटना देवदूत आनीक व्हडल्या दबाजान थंय आनीक ताजी स्तुती आराधन जाता. मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या नांवांक मोगाळ बाबडीनो मनीस राष्ट्रांत देश न्हय देंवचार आनी सैतान वरेक भियेंता. तुमकां सर्गार वचोंक जाय की एमकोंडाक वचोंक जाय? सर्गार वचोंक जाय जे जाल्यार ह्या नांवाची भिरांत धरीजे, कित्याक सर्गाचो धनी वचचो जावन आसा. आनी कोणीय ना. आनी कोणी पळया, कालच्या परच्या शिकवण्यात पाद्राबान ते उतार आमकां वस्तिरे तरेन सांगलें. एमकोंड ह्या उज्याचो सरोवर आमकां देवाच्या भुरग्यां खातीर गी रचयल्ल्या देंवचारा खातीर वय मू. पूण देंवचार कितें म्हणटा जाणान गी, सोम्या आमकां थंय धाडी नाका, थंय आमी वसाना, आमकां त्या दुकरांत थंय धाड म्हणटात वय मू. पळया ताज्या खातीर एमकोंड रचला, पूण ताका थंय वचोंक नाका. कित्याक तितलें तें भिरांकूळ उजो पालवानातलो तो उजो मोगाळ भावा भयण्यानो. रात दीस तो जळटा थंय पालवाना, थंय दांत किरली तेले म्हणटा सोम्यान. त्या देंवचारा खातीर रचला, ताका वचोंक नाका, सोम्या थंय धाडी नाका म्हणटा, वेळा पयले म्हजो नाश करी नाका म्हणटा. आमकां वचोंक जाय गी? सांगा कोणा खातीर रचला? आतां तुज्या बापायन तुका घर बांदला जाल्यार पुतान रावाजे वय मू. हांगा ताज्या बापायन बांदला ताज्या घरा तो रावोंक आयकना. पळया आमी वसाजी गी. आमच्या बापायन आमकां कशें घर बांदलां? सर्गींच्या राजा आपवणे आयला, सक्कड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण. सर्गींच्या राजा आपवणे आयला, सक्कड तयार जाला, सासणाच्या जेवणा सर्वांक पयला व्हड जेवण. सर नांवां प्रास वर्तें कोणाचें नांव? उन्नत कोणाक केला? सर्वोन्नत कोणाक केला? परमोन्नत कोणाक केला? मोगाळ बाबडो ताका एकल्याक मात्र वर्तो केला. ताका संपूर्ण दिला, सर्वस्व दिला. बापाची संपूर्णता कोणा थंय आसा? सगळी ताजे थंय आसा मोगाळ बाबडीनो. तो एकलोच वर्तो जाला. मुखार आमी आयकोवया अनेक प्रवाद इसाया प्रवादी करता. आयजाया चॅप्टर 53 वर्स 4 आमी वाचया. इसाया प्रवादाचो बुक वर्सवर 50 आनी 3 चौथी वळ आमी आयकोवया. अनेक प्रवाद इसाया करता, तो प्रवाद पळोवया. खरेंच आमचे कष्ट ताणे भोगले, आमच्या दुखींचो भार ताणे घेतलो. ख्यास्त बघून असलेलो देवान मार दिवन सतयलेलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या. पूण आमच्या अपराधांक लागून ताका विदलो. आमच्या पातकांक लागून तो चिरडालो. ताचेर पडलेले ख्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, मोजे पासोत मोजे खातीर मोजे पासोत, मोजो जेजू कोरसार मेलो, पातका खातीर रगत वारोन म्हाका ताणे बचाव केलो. पातका खातीर रगत वारोन म्हाका ताणे बाग मोजे के दें वर्तें, जेजून म्हाका सोडोवचें. बाग मोजे के दें वर्तें, जेजून म्हाका सोडोवचें. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या. परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें. मोजे पासोत मोजो जेजू खुरसार मेलो, पातका खातीर रगत वारोन म्हाका ताणे.
ओ प्रवाद पहिलोच सरस्परा देवान उसारलो जावन आसा उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 3:15 बी वळ ऐका सरस्परा देवान पहिलोच हो प्रवाद केला कसो द्वेषाचो एक प्रवाद थंयसर केला पळया सैतानाच्या संततीमध्ये आणि देवाच्या संततीमध्ये केला पळया जेनेसिस चॅप्टर 3:15 आम्ही ऐकूया तुझे आणि स्त्रियेमध्ये तुझ्या आणि तुझ्या स्त्रियेमध्ये तुझे संतती आणि तिचे संततीमध्ये तुझ्या संतती आणि तिच्या संततीमध्ये दुश्मन काय हांव घालतलो दुश्मन काय हांव घालतलो आणि तिची संतत आणि तिची संतत तुझे मस्तक चेंचतली तुझे मस्तक आता पळय हांगा दोन संतती विशयान देव उलयता वय मू वय की नाही कितल्या संतती विशयान उलयता दोन संतती उलयतात एक सैतान आणि ताजी संतत आणि एक देव आणि ताजी संतत म्हणल्यार ताजी भुरगीं आमी ताजी भुरगीं कोण आमी देवाची भुरगीं देवाची संतत आणि एक संतत कोणाची सैतानाची आणि ताजे देवचार आणि ताजे दूत ती संतत पण मोगाळ बाबडीनो झूज वैरत्व म्हणटा आमी कन्नडांत वय मू झूज वैरत्व आज वर एक आसा गिना देवाच्या भुरग्यामध्ये देवचाराच्या भुरग्यामध्ये झूज आसा गिना कठीण झूज आसा वय मू आता इंडिया पाकिस्तानाच्या जावंचार आसा म्हणटात तें कांय न्ही झूज आणि रशिया आणि युक्रेनाचे जावन आसा वय मू तेंय कांय न्ही इस्रायल आणि गाजाचे जावन आसा वय मू तेंय कसलेंच न्ही हें झूज आसा पळया उजवाड आणि खाळोकामध्ये देवाच्या भुरग्यांनी देवचारा म्हणजे कठीण झूज जावन आसा मोगाळ भाव भयण्यानो आणि पळया देवान पयलेंच सांगला तुझ्या खोंटेक ती कितें करतली कोंच मारतली ताज्या पांयांक केळे मारले गी मारूं ना ताज्या हातांक केळे मारले गी मारूं ना ताज्या माथ्यार खांट्याचो मुकुट दिलो गी दिवं ना ताका जरबंदांनी मारले गी मारूं ना तुझ्या पांयांक कोंच मारतेली म्हणले मोगाळ भावा भयणीनो ते खिळे मारले ते मार्चच्या सातून पयलेंच देवान प्रवाद केला हे ताज्या पांयांक खिळे मारले आनी कोणी न्ही सैतानान ते मारयल्ले सैतान आणि सैतानाची संतत तुझ्या पांयांक कोंच मारतेली म्हणटा या सैतानान जेजू क्रिस्ताच्या पांयांक खिळे मारले ताज्या हाताक खिळे मारले ताज्या मुस्काराक खिळे मारले आणि कोणा खातीर मारले ते तुझ्या आणि म्हजे खातीर मारले आमच्या खातीर ते मारले इजाया प्रवाद्यान प्रवाद केला ताजे प्रास 2000 वर्सां पयलेंच सर पदवीदारात देवान वो खुद्द प्रवाद केला अशें जातेले देवाच्या संततीमध्ये आणि सैतानाच्या संततीमध्ये दुश्मन काय हांव घालतलो आज वर एक ती दुश्मन काय आसा की ना आसा कोणी क्रिस्ताक साक्ष दिता कोणी क्रिस्ताक महिमा दिता जर या संवसारांत ताका विरोध उरतलो कुटुंब विरोध जातले गांव विरोध जातलो धर्म विरोध जातले जात विरोध जातली राष्ट्रा विरोध जातली ताका वैरत्व दुश्मन काय घाला पूण या दुश्मना विरोध झुजोंक तुका आनी म्हाका भावार्थाची गरज आसा सताची गरज आसा या वस्तेरी ती फादर जेरीन सांगला जेजूचं सत जेजूचं सत जेजूचं सत म्हणून सांगतना तुझे सगळे बांदपास मोडून पडतले कितें म्हणाजी जेजूचं सत जेजूचं सत जेजूचं सत म्हणटाना तुका कितले बांदपास काळोखाचे आसात पुरा ते मोडून पडतले हर एक बांदपास तुडतले देखून मोगाळ भावा भयण्यानो या सताचेर तुवें कशें रावपाचें कशें ह्या सताचेर तुवें जिवीत बांदून हाडचें सांपाल सांगता न्ही गी कोलोसेकारांक बरयलें पत्र वस्वर 3 ओळ 6 न्ही 2 6 कोलोसे चॅप्टर 2:6 क्रिस्त जेजू तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून पयलें कितें करचें क्रिस्ताक तुजो सोमी म्हण तुवें तोच म्हजो सडवंडार तोच म्हाका जिवीत दिता आनी बापा सरचें वरचो वाट म्हण पयलें तुवें स्वीकार करीची केला जाल्यार ताचे सोवे जियोंक फुडें सरा ह्या क्रिस्ता सोवें जियोंक तुमी फुडें सरा तुमकां शिकयल्या त्या प्रमाणे तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा हांगा फादर जेरी आनी आमी 4 जाण भाव आमी कोणा विशयान तुमकां शिकोवन दिता जेजू क्रिस्ताक शिवाय कोणाचें आमी शिकोवन तुमकां दिता हांगी रामा कृष्ण आनी पैगंबर आनी बुद्ध आनी महावीरा विशयान आमी उलयता गी हांगा तेंची कांय साक्ष आसा गे पवित्र पुस्तक तांकां साक्ष दिता गी म्हज्या क्रिस्ताक मात्र साक्ष दिता देखून क्रिस्ताक मात्र आमी प्रगट करनासो तुमच्या जिविताची पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा म्हणटा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा म्हणटा भावार्थांत थीर रावा भावार्थांत थीर रावा ब्रदर विक्रम आनी हडोल सांगलें आमी बदलात हांव कित्याक आमचो विश्वास सारको ना देखून बदलात हांव या क्रिस्त म्हणलेल्या खडपाचेर सारको भावार्थ दवरल्यार आमी बदलात हांव गी ना आमी बदलाना हांव आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया या एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 4:21 ओळ देवाच्या सता प्रमाणे आनी क्रिस्ताची शिकवण आमी तुमकां दिता म्हणटा
ऐका एफेसियन चॅप्टर 4 वर्स 21. दुबावाविणे जेजूच्या सताप्रमाणे तुमका परगटणी केल्या आणि शिकवण दिल्या. फादर जेरी आम्ही 4 जण भाऊ 9 दिसतान उलोवन आसा कंटिन्यू. आज कितलो दीस? 9वो दीस तुम्ही ऐकल्ली हांगा आसात. देवाचे सत आणि जेजू क्रिस्ताची शिकवण सोडून दुसरे काय मी उलयतांगी उलोवंक फावो न्हय. दुसरें कितेंच पवित्र पुस्तक दुसरें कितेंच कोणाकच साक्ष दिना. एकल्याक मात्र साक्ष दिता. तो कोण? जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून. पळया इजाया प्रवादान केलो अनेक प्रवाद आमी आयकोव्या. इजाया प्रवाद बुकावस्वर 60 आणि 1 वळी 1 तावन 3 आमी आयकोव्या. अनेक प्रवाद तो करता क्रिस्ता विशांत तो आमी आयकोव्या. सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा कित्याक ताणे म्हाका अभिषेक केला दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक फापसल्ल्या काळजाच्यांक बरी करूंक कैद्यांक सुटका दिवंक आणि बंदेंत असलेल्यांक मुक्ती प्रगट करूंक सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरस आणि आमच्या देवान फारीकपण घेवचो दीस परगट करूंक रुदन करतल्यांक बुजोवंक. आता फारीकपण देव कोणा लागीं घेता? परजे लागीं घेयना, ताच्या भुरग्या लागीं घेयना. फारीकपण कोणा लागीं घेता? दुस्मना कडेन घेता, सैताना कडेन तो फारीकपण घेता. तो दीस आमच्या लागीं तो फारीकपण घेना. रुदन करतल्यांक बुजोवंक सियोनांत रुदन करतल्यांक संतोष दिवंक. सियोनांत रुदन करतल्यांक म्हळ्यार देवा कोण विश्वासी रावल्यान भावडतान जियेतान ती कश्टांत आसला तांकां बुजोवंक. तांकां गोबरा बदलाक मुकुट दिवंक. पळय आतां आमकां ह्या संवसारांत आसतना गोबर मोगळ बाबडीन पूण ही संवसार जेणी काबार जाता आमकां कितें आसा? तो लागींच आसा. चड पयस ना. म्हाका 56 जाली. कितली जाली? तुका कितली जाली? पळय लागीं आसा तो मुकुट. गोबर वयता कुडले गोबर उणें जाते आसा. मुकुट लागीं जाते आसा. हाज्या पयलीं फादर जेरीन तुमी सांगलें आयकलां. आमी दीस वेता पोंडाक लागीं न्ही आमी खंय लागीं? त्या मुकुटाक लागीं, त्या जैताक लागीं, त्या सडवण्याक लागीं. हें तुका आनी म्हाका आसूंक जाय. हें ध्यान आनी हें चिंताप दवरून देवाचें उतर आयकूंक येया. हें चिंताप दवरून तुमी सुवार्थेंत भागीदार जाया. त्या मुकुट आमी जोडूंक आसा मोगाळ बाबा भयणीनो. काली 4 दिसांच्या जिविता खातीर न्हय. आनी हो प्रवाद इजाया प्रवादान हजारो वर्सां पयलें केल्लो प्रवाद सोम्या जेजू क्रिस्तांतय लुकाच्या वांजेलान कसो पूर्ण जाता पळया. लुकाचो वांजेल अवस्वर 4 वळ 16 तावन 21 पर्यंत आमी आयकोव्या कसो पूर्ण जाता पळया. लूक चॅप्टर 4 वर्स 16 to 21 वाच. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवये प्रमाणे ताजी खंयच्या प्रमाणे? ताजी दिनाचरी म्हळ्यार ताजी सवय उठल्या सकाळी सवय कितें पळया. साबाताच्या दिसा तो सिनेगोगान भितर सरलो. खाली साबाता दिसा मात्र वचना. ताजी दिनाचरी म्हळ्यार हर एक दीस उठल्या खंय वयचें? सिनेगोगाक वयचें, देवाचें उतर वाचचें आनी परगट करचें तें काम. आनी मुखार थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावता. ताका इजाया प्रवादाच्या पुस्तकाचो कौलो हाण दिलो. पळया इजाया प्रवादान केल्लो तो प्रवाद कसो हजारो वर्सां उपरांत तो पूर्ण जाता पळया. तसो कौलो इजाया प्रवादाक मेळिल्लो. आत्मीक दोळ्यांनी तो पळयता, आत्मीक कानान आयकता. आतां तोच कौलो क्रिस्ताक मेळटा आनी क्रिस्त कशें सुरू करता पळया. आयक. तो ताणे सोडयताना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा. कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणे म्हाका अभिषेक केला. बंदेंत असलेल्यांक सुटका मेळा जाल्यार कितें करीचे? आयकलें मो कितें सांगायचे? जेजू सत म्हण कितल्या बडी सांगताय तुझे बांदपास कितें जातात? मोडून पडतात. पाद्रेबान सांगले वस्ती तरेत उतार. जेजूचो स्वामी जेजूचो क्रिस्त म्हण बांदले हर एक बांदपास सोडून पडतले. कोणी सेवाका वरवीं कांय जायना मोगाळ भाव भयणीनो. हे व्हडले प्रॉफिट करतले आतां पळय कांय जायना. आतां गोत्ता आसा न्ही खंय आसात प्रॉफिट पुरा? कांय जायना तांच्या वरवीं. बोळ आसा सोम्यांच्या उतरांत, सकत आसा सोम्यांच्या उतरांत, दैविक सकत काम करता सोम्यांच्या उतरांत. हें ऐका, परगट करा. परगट केलें सत माना बांदपास कितें जातात? ते आपापीत उडतात.
चुकोनी तुम्ही आनी खंयच्या पांया तळा वेचनात कित्याक एकलोच पवित्र देव खरो देव क्रिस्ताक मात्र पवित्र पुस्तकां साक्ष दिता आनी कोणाक दिना. आज जायते तुमच्या मध्ये आसूंक पुरो गुगलान तशें म्हणटा गुगल तशें म्हणटा मोगाळ भावा भयणीनो गुगल पयलो आयिल्लो की क्रिस्त पयलो आयिल्लो सांगा म्हाका. तुमचें यूट्यूब पयलें आयिल्लें की क्रिस्त पयलो आयिल्लो. ही टॅक्नॉलॉजी पयलें आयिल्लें की क्रिस्त पयलो आयिल्लो. मेडिकल सायन्स पयलें आयिल्लें की क्रिस्त पयलो आयिल्लो. हाँ ये बंद पास पूरा तुटून मोडून दीत. हे बंद पास वसा जे हे बंद पास वचून तुका म्हाका फ्री जाय जे. हे जायते बंद पास आसात आज. टेक्निकल आनी सायन्स आनी हे गुगल आनी हे यूट्यूब हे कांय न्ही. हे पुरा मागीर आयिल्लें मनशाची जाणवाय. देवाचे जर तुम्ही जायत्या पटी आयकला आमची सकत मनशाच्या जाणवायांचेर न्ही देवाच्या सक्तेचेर पडाची. मनशाची जाणवाय खंय. एका काळार टीव्ही रिपेरी करतल्याक इतलो मान आसलो वय. आतां टीव्ही रिपेरी करतल्याक कोणी हुंगतात गी कोणी ताच्या फाटल्यान वेतात गी कित्याक आतां LED येयलें LCD येयलें. टीव्ही मेकॅनिकाक कोणी आतां सोदून वचनात. एका टायमार सायकल मेकॅनिक म्हळ्यार कितलो फेमस आसलो. आतां कोणी सायकला मेकॅनिका सोदून वेतात. एक टायमार ड्रायव्हर म्हळ्यार ताका कितें मान आसलो तुमी जाणात की ड्रायव्हराक नमस्कार करतले. आतां पेट्यावरे गाडी चलयतात. कोण चलयतात? पेटे ड्रायव्हिंग करतात. पळोवं न्हय तुमी आसतात काल्यानी आमी पळयलां. पेटे सोडतात गाडी आनी एका घरा 5 जाण आसला 5 जाण ड्रायव्हिंग. आ ड्रायव्हराक मान आसा की स्त्रियो बरें कारां घेवन वचोंक लागली. खंय मान आसा? मनशाच्या जाणवायक मान ना. मनशाची जाणवाय ती खाबार जाता मनशाक हांवें सांगचें. देखून हर एक बांदपास काडटलो एकलोच जेजू क्रिस्त सोमी. आनी मुखार ऐका कुरड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सवकासाय आनी सर्वेस्पुरान दया मैया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. पारीकपण घेता तो सैताना लागीं देवसरा लागीं आनी देवाच्या भुरग्यांक तो दया दाखयता. कितल्या जाणांक ताच्या बांदपासान घाला पळया. ही बरी खबर दिवन तो सुटयता आनी देवाच्या राजाक तो तयार करता. देखून आज तुका आनी म्हाका खालतें जावन आयिल्ल्यांक तो दया दाखयता. कितें दाखयता? तो दया दाखयता. मोगाळ बाबा भयणानो तो दया दाखयता. देखून तुमी भागी. तुमी ह्या सुवार्तेक लालेवन लब्धोवन तुमी आयल्यात पळया. काम सोडून घर सोडून कुटाम सोडून तुमी भागी. कित्याक सुरेस्पराची दया तुमचेर आसा. ती कृपा आमचेर आसा. आमकां केन्नाय तो सोडून घालिना. ताचेर विश्वास दवरलेल्यांक ताका सत मानतल्यांक तो केन्नाय पयस केन्ना बांदपासाला काडता. दया माया दाखयता. दणसात जाल्यार तो सुटका दिता. आत्मीक दिश्ट तो दिता. बरी भलायकी तो हें परत जावन आसा की ना. आतां सुवार्ते वरवीं हें सगळें जावन आसा की ना. ह्या वस्तेरे तेरेंत मोगाळ भावा भयणीनो एक बरो तरणाटो आसलो. तरणाटो जॉयल म्हणून ताचें नांव. जॉयल म्हळ्यार जॉयफुलच घेताले रे. पाद्र्याबान देवाच्या उतरांक दिसाना बिरमत पिडसींत वळवळतालो. एक हात असो आसा पांय असो चलता अशें सारकी गमटी ताका घुंवडोवंक जायना. असो तो हांसतलो मोगाळ भावा भयणीनो. हांवें सोम्याक अर्गां दिलें. सोम्या म्हजे पांय सारके आसात म्हणजे दोळे सारके आसात म्हजो हात सारको दिलाय. कितले हांवें तुका अर्गां दिवची. आज कितले तरणाटे पांयांक बॉल दिला पूण ते सोम्याक वळखनात. ताच्या पांयांक बॉल ना. गमटी वांकडी हात वांकडो जाल्यार ताच्या कानाक आयकूंची सकत आसा म्हूण तो हांगा आयला. सरेस्पर सोमी ताका बरें करून दी मोगाळ भावा भयण्यानो. ताचेर आशिर्वाद घालून ताचे बांदपास त्या तरणाट्याचे जेजू क्रिस्त सुटोवन उडोवन दी. त्या जॉयला खातीर मागा. ताका सुटका मेळोवन दी. कित्याक तुज्या आनी म्हज्या सोम्या लागीं सर संगती साध्य आसात वय की न्ही. सर संगती साध्य आसात. एक दिसाचे पांय नीट कर हात नीट कर मुस्कार नीट कर. तो हांगा येवन साक्ष दिवन दी सोम्यांक. ह्या सोम्यांक सर्व संगती साध्य आसात. ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडचो ना म्हण सोम्याचे उतर तुमी आयकलां. हेंच भाग देव तुका आनी म्हाका फावो करून दी. देखून आतां इतलें आयकल्या उपरांत क्रिस्ताक कित्याक साक्ष दिवचे कित्याक सत मानचे म्हण तुमकां समजालें गी. चुकोनी तुमी हेर देवा फाटल्यान वेचनात. चुकोनी तुमी कोणाकी महिमा दिवचे नात. कित्याक पवित्र पुस्तक आनी कोणाकी महिमा दिना. क्रिस्ताक एकल्याक मात्र दिता. ताकाच मान आनी महिमा आमी दिवया. हे भाग पवित्र आत्मा आमकां खालतेपणान दिवन दिवन आमी मागया. बाप्पाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.